म्हजें नांव लक्ष्मीकांत कृष्णा खेडेकार. हांव एजोनी प्रियो कुंकळेचो पंच मेंबर जावन आसा, वार्ड क्रमांक चारां तिनाचो आनी हो म्हजो वार्ड जावन आसा. आनी हांगा आयज हो मेजर एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी हो एक्सिडंट पळोवन एक कळोन चुकता. पळयत जाल्यार एक्सिडंटाची हेजेर पळयत जाल्यार कळोन चुकता कितें हांगा हो एक्सिडंट जाला तो एक निष्पाप कोणा तरी आयज प्राण जीव गेल्लो आसा. आनी अशें हे बेफिकीर ड्रायवींग वता, शार्प वरता आशिल्ल्या कारणान हे व्हडले व्हडले ट्रॉली हांगच्यान वयता, हे वयता. आमचे सगळे सायडीन एक घरां आसा आनी बेफिकीर ड्रायवींग आसा तेजो अनुभव आसा प्रत्येकान. हांगा कोणाचे तरी फॅमिलीचेर एक अन्याय म्हणजे जीव घेवन वचून तेंचो गेल्लो आसा. तेन्ना सरकारान हेजेर निश्चिंत हेजेर विचार करचे. तांकां दिसता व्हडले व्हडले जेन्ना हांगा कंटेनर वता तेन्ना लोकांक दिसता कितें हो एक सिंगल रस्तो आसल्या कारणान ते सोडून घालता गाडयो. तेन्ना ही जी शार्प टर्न आशिल्ल्या कारणान जी पळय ताका कितें तरी सिग्नल जावं कितें तरी हेका प्रोविजन करपा जाय की जिणे करून हे अशे एक्सिडंट जावचे न्हू. हांगा चालूच एक्सिडंट जाता. फाटले लास्ट टायम असो हे सायडीन, रॉंग सायडीन जे वयता त्या लोकांक हांगा मार बसता, हांगा जीव गेल्लो आसा. सगल्यान हांगा घरां आसा. हांव कालांतर अशें म्हणल्यार सगल्यान जर गाडी सुद्दां पडत गेले जाल्यार लोकांची घरां आसा. तेन्ना ते सायडीन सुद्दां आमचे सरकारा कडेन निवेदन आमी दिल्लें आसा, पंचायतीच्या वतीन जावं आमी सगळें कितें तेज्यो रिटेनिंग हॉल बांदची म्हणून, जेणे करून तें प्रोटेक्शन थोडें कितें घरांक तरी मेळटलें. निश्चिंत हे पळोवंक जाल्यार आमी दुख्खान, तेजे फॅमिलीच्या दुख्खान आमी सहभागी आसा, पूण अशें हे इन्सिडंट्स कोणाचेर येवचे न्ही. गावडे हांगसरलो नागरीक आनी खूब वर्सां हे पळयतात, ह्या रस्त्याची अजून पर्यंत जशी वायडनींग जाय अशें जाल्लें ना. सरकाराचें प्रोविजन आसा हांगा रस्तो करपाचो, पूण काही थोड्यो अडकटी आसतल्यो, खबर ना आमकां, पूण ताका लागून तो रस्तो उरला आसतलो. आनी हे जे शार्प टर्न आसा, जे खूब वर्सांनी हांगा एक्सिडेंट जायत आसात, लोक मरत आसात. तेन्ना हें वलता तरी कापचें, हेजी सायडीक हें आसा दोंगर दिसता, तो कापून हें रुंद तरी करचें. ताका लागून जे सिंगल वेन येतात ते दुसरे वेन येवन ते लोकांक तेंचो धपको दिवन आयज नाहक बळी गेला. म्हणजे पळोवपाक गेल्यार निश्काळजीपणां ड्रायव्हराची सगळी. तेतून नाहक बळी त्या निष्पाप कोण तो 70 वर्सांचो तेजो बाबड्याचो गेल्लो आसा. कितले जाणांक मार लागलो? आं? कितले जाणांक मार लागला काय म्हणटा? तितून दोग जाणां आनी सिरियस मार बसले आसा. तेजे एक भुरगे. भुरगे आसा तितून तेजे आनी तेंचे कांय चूक नासतना ते ते आपले वेन वयताले. तेका खबर सुद्दां ना तो ट्रक इकडे येतलो आनी ते धपको बसतलो म्हणून. तेन्ना बेगींतल्या बेगीन सरकारा कडेन मागणी की सरकारान तेजेर लक्ष दिवन रस्त्याचें वायंडींग तरी काम हातीन घेवचें, जे रस्तो हो सुळसुळीत जातलो आनी व्हडले व्हडले ट्रेलर जे येतात ते सुरळीत वेवस्थीत आपल्या आपले वाटेन वयतले.